हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देवाक आर्गां, देवाक दिनवास, देवाक स्तुती, देवाक महिमा. तो सदां आमचो देव आसा. ज्या वेळार आमी तेका उलो करता त्या वेळार तो तुज्या लागीं आसा. आमेन. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Abba Father. Praise you, Abba Father. Love you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. Praise you, Holy Spirit. Love you, Holy Spirit. या वेळार आमचे दोन्ही हात वयर उबारून अन्य भाशेन आमी देवाक दिन वासुया. ओरी नमा शोकोरोन दिलामा कोरो देले केमा त्रिमान त्रिलेखेता. अबित्रमा सोरोन तिलामा कोरो मोन देले बेकेरा दुरन तिलामा कारा देले. अदिरमान तलामा शोरोन तिलामा होर तिला बाकारा देले. अब्बारे मात्र लांदे. हालेलुया. देवाक दिनवासू ह्या वेळापासून ह्यो वेळ देवान आमकां फाव केला. परतून आमकां एकठांय केला आनी ताची उतरां आयकोंक, ताका वाखाणूंक, ताका दिन वासूंक, ताची स्तुती गावंक. मोगाच्या भाव भयणांनो, गालियेसकारांक पावलूची चीट अध्याय 1 आनी 15वी ओळ आमकां सांगता. गॅलिसियन चॅप्टर 1 वर्स 15. म्हज्या आवयच्या कुसव्यान थावन जाणें म्हाका विचून कुशीन काडला आनी आपले कुरपे उदेशी म्हाका आपयला. ताका जाय जालें तेन्ना विदेशामध्ये आपल्या पुताची परगटणी हांवें करच्या खातीर आपणेच म्हज्या मनान ताची दाखवणी केली. म्हज्या भाव भयणांनो, भाग्यवान पावलू गालियेसकारांक बरयता की आवयच्या कुसव्यान थावन जाणें विचून काडला आनी ताच्या कुरपे उदेशी जाणें आमकां आपयला. ताणेंच म्हणटा म्हज्या मनान तें सत घातलां. मोगाच्या भाव भयणांनो, सदांच मतीन दवरात की आवयच्या कुसव्यान रचच्या आदी पासून देवान तुका आनी म्हाका विचून काडला आनी आपल्या कुरपे वरवीं ताणें आमकां आपल्या लागीं हाडल्यान आनी देवाची सताची ओळख ताणें आमकां दिल्या. जायते पावटी मोगाच्या भाव भयणांनो, हांव चिंत्ता की देवान आपल्या प्रतिरुपाचो म्हाका केला, मनशाक केला. देवाची खोशी आसली देखून आमी मनीस जावन ह्या संवसारान आसा. नाल्यार मोगाच्यानो, आयज आमी खंयच्याय सुकण्याच्या जनावराच्या जल्माक आयले आसते जाल्यार आमी खंय आसतले आसल्या. हो एक प्रश्न आसा आमच्या जण एकल्याच्या जिवितान. पूण देवान आपल्या प्रतिरुपाचो आमकां केला आनी आपलो श्वास घातला. कित्याक आवयच्या कुसव्यान रचच्या आदी पासुनूच ताणें तुका आनी म्हाका विचून काडला. आपले सत कळीत करूंक, आपल्या लागीं येवंक आनी ते सत हेरांक कळीत करूंक. कित्याक तो आमचो मोग करता. कित्याक ताच्या मोगाची सीमा ना. मोगाची ताचो मोग कोणाकूच मोग जावचो ना. इतलो तो मोगाळ आसा. त्या मोगाचो अनुभव करात तुमच्या जिवितान. असो मोग ह्या संवसारान तुमकां आनी कोणा लागसून मेळचो ना. एक आवय आपल्या दुदाच्या बाळकाक विसरून, पूण देव तुका आनी म्हाका विसरना. ह्यो संवसार थांबतलो, वेळ पासून थांबतलो, पूण देवाचो मोग केन्नाच थांबचो ना, केन्नाच उणो जावचो ना, केन्नाच उणो जावचो. ते देवाक ह्या वेळार दिन वासूया. कित्याक तो सोबीत आसा. तो सोबीत आसा आमच्या जिवितान चण एकल्याच्या. मैंने कभी जाना नहीं, मैंने कभी सोचा नहीं कि ऐसा प्यार तूने मुझसे किया. जमाना रुक जाएगा, वक्त भी थम जाएगा, पर तेरा प्यार है सदा मेरे लिए. मैंने कभी जाना नहीं, मैंने कभी सोचा नहीं कि ऐसा प्यार तूने मुझसे किया. जमाना रुक जाएगा,
वक्त भी थम जाएगा, पर तेरा प्यार है सदा मेरे लिए। मेरी चाहत से बड़ा है तू, मेरे दिल में तू है बसा। मेरी चाहत से बड़ा है तू, मेरे दिल में तू है बसा। मैंने कभी जाना नहीं, मैंने कभी सोचा नहीं कि ऐसा प्यार तूने मुझसे किया। जमाना रुक जाएगा, वक्त भी थम जाएगा, पर तेरा प्यार है सदा मेरे लिए। मैंने कभी जाना नहीं, मैंने कभी सोचा नहीं कि ऐसा प्यार तूने मुझसे किया। जमाना रुक जाएगा, वक्त भी थम जाएगा, पर तेरा प्यार है सदा मेरे लिए। तेरे प्यार से भर दे रूह मेरी, तेरे आने से मिला सुकून नया। तेरा प्यार है मेरी जिंदगी, तेरे खुशबू से महकी ये जमीन। यीशुआ मेरा आसरा है तू, जुड़ा हूँ तुझसे, इनायत है तू। यीशुआ मेरा रास्ता है तू, तुझ में मैं चलूं, सहारा है तू। मैंने कभी जाना नहीं, मैंने कभी सोचा नहीं कि ऐसा प्यार तूने मुझसे किया। जमाना रुक जाएगा, वक्त भी थम जाएगा, पर तेरा प्यार है सदा मेरे लिए। मैंने कभी सोचा नहीं, मैंने कभी जाना नहीं कि ऐसा प्यार तूने मुझसे किया। जमाना रुक जाएगा, वक्त भी थम जाएगा, पर तेरा प्यार है सदा मेरे लिए। मैंने कभी जाना नहीं, मैंने कभी सोचा नहीं कि ऐसा प्यार तूने मुझसे किया। जमाना रुक जाएगा, वक्त भी थम जाएगा, पर तेरा प्यार है सदा मेरे लिए। ओ रामा शिरा मंदले मियारा बदली बारांदले, ओ रामा हादिरा बाशंदले लामो शात्री लाले, o giramattilantele tarado, o pritali matrele kitrote bratilante, liritana matre trili. Hallelujah, praise the Lord. देवाक आर्गा, देवाक 3 वास
देवाक स्तुती, देवाक महिमा. हालेलुया. अशी देवाची उतर घे. जॉन चॅप्टर 3 verse 16. जुआवान तांकां समेस्कांक जाप दिवन म्हटलें, हांव तुमकां उदकांत स्नान दिता खरो, पूण म्हजेवन बलवंत एकलो आसा आनी तो येता आनी ताच्या वाड्यांची वादी सोडूंक हांव उपकारना. तोच पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान तुमकां पवित्र स्नान दितलो. आमेन. तोच तुमकां उज्यान आनी उदकान पवित्र स्नान दितलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. सो हय जॉन द बॅप्टिस्ट किरीस भाशेन जेजू विशीं कितें तरी सांगता आनी तो अशा भाशेन तिची साक्ष दिता, हांव तुमकां उदकांत स्नान दिता खरो, पूण म्हजेवन बळवंत एकलो येता आनी ताच्या वाड्याची वादी सोडूंक म्हाका फावना आनी तो पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान तुमकां पवित्र स्नान दितलो. आमेन. सो पळयात, जॉन द बॅप्टिस्ट एक जो देवाच्या पयलो येयलेलो, एक तेचे मार्ग नीट करूंक, तेच्यो आडवाट्यो नीट करूंक अरण्यान ताळो कसो आसलो. जशें देवान बरयलेलें, तुजे फुडें हांव एका दुताक धाडटलो आनी तो दूत आसलो. पूण जॉन द बॅप्टिस्ट कितें सांगता हेचेर खूब लक्ष दिवंक जाय. जॉन द बॅप्टिस्ट कितें म्हणटा? जॉन द बॅप्टिस्टान जें तेचें कॉलिंग आसलें तें पवित्र स्नान दिवचें. जॉन द बॅप्टिस्ट कितें म्हणटालो? तुमचें मन बदलात आनी पवित्र स्नान घेयात. तुमचें मन बदलात आनी पवित्र स्नान घेयात. तुमचें मन बदलात आनी पवित्र स्नान दियात. पूण जॉन द बॅप्टिस्टाक एक खबर आसली, हांव दिता तें स्नान आनी दुसरें स्नान, हितून कितें फरक आसा? आमेन. प्रेज द लॉर्ड. आनी ह्यो फरक जॉन द बॅप्टिस्ट हे सांगता. आपूण दिता तें उदकान, पूण जेजू क्रिस्त येता तो आत्म्यान. आमेन. दोन स्नानां आसात, एक उदकान आनी दुसरें आत्म्यान. प्रेज द लॉर्ड. आतां जॉन द बॅप्टिस्ट उलयतालो हय तो पवित्र आत्म्याच्या उज्याचें स्नान. आमेन. पळयात, आमी जायते फावटी जे स्नान करता, आमी जे बात करता, आमी जे न्हाता, तुमकां जाणा आसतलें न्हाणें हें म्हटल्यार कितें जावन आसा? आमच्या आंगाचें जें म्हेळेपण आसा वा आमच्या आंगांक जें वायटपण आसा तें आमी पयस करता. पळयात, आमी जर थकोन बागोन येयल्या जाल्यार आमी न्हाल्या उपरांत कितें जाता? आमी नितळ आनी निर्मळ जाता. प्रेज द लॉर्ड. वा आमचे पुरे दिसाचो जो आमचे जे त्रास आसा ते कितें जातात? पयस वयतात. पळयात, न्हाणें हें एक अशे भाशेन आसा जे तुज्या जिवितान तुका क्लीन नितळ कर. पूण आमी उदकाचें स्नान आमकां जाणा, पूण पवित्र आत्म्याच्या उज्याचें स्नान म्हटल्यार कितें? प्रेज द लॉर्ड. आतां जर तुमी पळयल्यात, तुमी जर गरम उदक न्हातात जाल्यार तुमकां कुडीक जितलें सूट जाता वा तुमच्या कुडीक जितलें तुमकां सोंसता तितलें तुमी उदक न्हाताल्यात न्हू. प्रेज द लॉर्ड. तेच्या परस तर न्हांवच्यात ना न्हू. सो पळयात, हय कितें म्हणटा? उज्याचें स्नान. प्रेज द लॉर्ड. आतां हें उज्याचें स्नान म्हटल्यार कितें? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी आमकां जर गरम उदक सहन जायना ना तर उज्याचें स्नान आमी कशें कितें घेताले? आमेन. हें खूब म्हत्वाचें आसा. प्रेज द लॉर्ड. आयज पळयात, जायते जाणांक खबर ना आसा कितें तर उज्याचें स्नान म्हटल्यार कितें? प्रेज द लॉर्ड. उज्याचें स्नान म्हटल्यार कितें? प्रेज द लॉर्ड. जेजू क्रिस्तान म्हटलें, हांव बापा लागीं मागतलो आनी तो तुमकां एक शेराती धाडटलो. आमेन. पळयात, उज्याचें स्नान जे वेळार जर खरोच जर आमी उज्यान न्हाल्या जाल्यार आमची कूड लासतली. प्रेज द लॉर्ड. पूण हें स्नान कितें जावन आसा? प्रेज द लॉर्ड. पळयात, आमचे कॅथलीक आर्टिकल नंबर
9:6-2 कितें सांगता जाणा, जो कोण कॅथलीक आसा, जो कोण क्रिस्तांव आसा, तेका टंग्स प्रेयर ही येवकूच जाय. आमेन. तुका अन्य भाशेचे देणे हे येवकूच जाय. प्रेज द लॉर्ड. अन्य भाशेचे देणे येवकूच जाय. प्रेज द लॉर्ड. सजमोन घेयात, अन्य भाशेचे देणे हे खूब म्हत्वाचे आसा तुमच्या जिवितान. कित्याक त्या देण्या वरवींच आमी पवित्र आत्म्यान स्नान घालीत आसता दिसान दीस. प्रेज द लॉर्ड. तुमकां जाणा, आमी एक दीस न्हाल्यार वरसभर ना न्हाले जाल्यार जाता. प्रेज द लॉर्ड. ना, आमकां डेली न्हांवचें पडटा. तशें आमकां डेली पवित्र आत्म्यान न्हांवचें पडटा. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. आनी जॉन द बॅप्टिस्ट तेचे विशींच उलयतालो. तो म्हणटालो, तो पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान तुमकां पवित्र स्नान दितलो. आमेन. हालेलुया. पळयात, जेजू क्रिस्तान क्लियर सांगलेलें, हांव बापा लागीं मागतलो आनी तो तुमकां एक शेरांत धाडटलो. तोच तो पवित्र आत्मो, तो तुमकां सच शिकयतलो आनी तुमकां वेगळें करतलो. आमेन. तुमकां सच शिकयतलो आनी तो तुमकां वेगळें करतलो. पळय, जिवितान सत हें खूब इम्पॉर्टंट आसा. जे वेळार तूं सताक वेंग मारताय, त्या वेळार तुज्या सांगाताक जेजू क्रिस्त आसता. आमेन. ज्या वेळार तुमी सता सांगाताक नान, त्या वेळार तुमच्या सांगाताक जेजू क्रिस्त ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमच्या जिवितान सत हें खूब म्हत्वाचें आसा. खूब म्हत्वाचें आसा. हालेलुया. जायतीं जाणां आजून पासून सजमनान पवित्र आत्मो म्हटल्यार कितें तें. जायत्या जाणांक खबरूच ना पवित्र आत्मो म्हटल्यार कितें. तांकां दिसता बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो मेळून तिगूय जण देखून एक देव. ओके, करेक्ट आसा. पूण पवित्र आत्मो तेचें काम कितें आसा, तो पवित्र आत्मो तुज्या आनी म्हज्या लायफान कितें करता, हें आजुनूय कोणाक खबर ना. आजुनूय कोणाक खबर ना आसा. आमी जियेता फकत आमचे पासत, न्हू देवा पासत. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमी चिंतनाव ना देवा पासत, पूण चिंतता आमचे पासत. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. पळय, जिवितान सगळ्यान म्हत्वाचें जावन आसा तें पवित्र आत्मो. आनी हें जॉन द बॅप्टिस्टान सांगलेलें. म्हज्या फाटल्यान येता तो बलिश्ट आसा आनी त्याच्या पांयाची व्हाणांची वादी सोडून म्हाका भाग ना. म्हाका भाग ना. सो पळयात, जे वेळार पवित्र आत्मो येता, त्या वेळार सगळ्यान आमी बलिश्ट जाता. सगळ्यान आमी बलिश्ट जाता. आमकां दर एकल्याक चड गरजेचें आसा पवित्र आत्म्याचें स्नान. पवित्र आत्म्यान भरोन रावूंक जाय. मरियमाय पवित्र आत्म्यान भरोन रावली. जुजे पवित्र आत्म्यान भरोन रावलो. जेजूचे सगळे शिस पवित्र आत्म्यान भरोन रावले. सगळे सैन पवित्र आत्म्यान भरोन रावल्यात. आमेन. सो पवित्र आत्म्यान भरल्या बगर तुका जिवीत संपूर्ण जावचें ना, परिपूर्ण जावचें ना. जर तुज्या जिवितान जर पवित्र आत्म्याक तूं पयली जागा दिनाय जाल्यार पुरी जावची ना. भयात खूब इम्पॉर्टंट आसा पवित्र आत्मो. पवित्र आत्मो खूब इम्पॉर्टंट आसा. देखून दर एकल्यान पवित्र आत्म्याचें स्नान घेणें खूब इम्पॉर्टंट. सो पवित्र आत्म्याचें स्नान घेवचे पासून कितें करूंक जाय? पयली वस्त तुवें विचित्र भाशेन उलोवंक जाय, नाजाल्यार बायबल रिडींग करूंक जाय, नातर तुवें देवाक वाखाणूंक जाय. अशा भाशेन आमी देवाच्या लागीं रावंक जाता आनी पवित्र आत्म्यान भरोन रावंक जाता. कित्याक पवित्र आत्म्यान भरोन रावणें हें खूब गरजेचें जावन आसा बाबा, तुका आनी म्हाका. आमेन. थँक्यू जिजस हे दिसा पासत, ह्या वेळा पासत, ह्या तुज्या उतरां पासत, तुजी उतरां आसा आसण्याची जिविताची.
जे कसंच म्हणता तो आपलं जिवीत बदलता. जो जिवीत बदलता तो व्हडलें झाड जाता आनी त्या झाडाची फाग हेरां खाता. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. गॉड ब्लेस.